नमस्कार न्यूकार तुमकां सगळ्यांक आणि आयज एक खाशेली मुलाखत घेवपाक आमी फातोड्या हांगासर आयिल्ले आसा. सो फातोड्या आयले तेन्ना तुमकां कळत आसतलें की आमच्या बरोबर कोण आसतले ते, पूण खास मुलाखत इतल्या खातीर कारण गोय अस्मिताय दीस आयज आमी मनयता, ओपिनियन पोल डे, आणि त्या खातीर आमचे गोय हे स्टेट आमचे म्हणून आमी पळयतात. सो हाज्या बद्दल आनी आमच्या गोंया बद्दल आयज गोय कितें आसा हाचे बद्दल उलोवपा खातीर आमच्या बरोबर फातोड्याचे MLA आणि गोय राज्याचे आदले मंत्री विजय बाब सरदेसाय आमच्या बरोबर आसा. सर नमस्कार आणि येवकार तुमकां सगळ्यान पयलीं. आमी तुमचे कडेन उलोवपाक येवपाचें खास कारण आसा तें म्हळ्यार अस्मिताय दीस म्हाका दिसता गोवा फॉरवर्डान बऱ्या तरेन मनोवपाक लागले, लोकां कडेन मेसेज पावोवपाक लागले. आनी खूब खास गजाल आसा कारण आमी जेन्ना कॉलेजींनी वताले खुबशे जाणांक भुरग्यांक विचारताले अस्मिताय दीस ओपिनियन पोल डे हो कोणाक खूब जाणांक खबर नाशिल्लो. बट तुमी जेन्नाच्यान हो सेलिब्रेट करपाक लागलो, लोकां कडेन उलोवपाक लागले, म्हाका दिसता हे युथां कडेन पावपाक कांय प्रमाणान तरी पावपाक लागले. सो आयज जेन्ना अस्मिताय दीस मनयता कशें पळयता सर तुमी? अस्मिताय दीस म्हळ्यार कितें म्हळ्यार आमचे भारताच्या इतिहासान दोनूच रेफरंडम जाल्या. एक पयलो गोंयान जालो आनी दुसरो मागीर सिक्किमान जालो. बरोबर. सो रेफरंडम कितें आशिल्लो की कोंकणी स्पिकींग स्टेट म्हणून आमी आमचें अस्तित्व राखप ओ आमी महाराष्ट्रान मर्ज जावप आनी हाजे खातीर 45% लोकांनी मर्ज जावपा खातीर मत मारलें आनी 55% लोकांनी मर्ज जावचें न्ही, म्हळ्यार आमी आमचें अस्तित्व राखचें आनी एक कोंकणी स्पिकींग स्टेट उरची म्हणून आमी मत मारलें. बरोबर. आतां इतिहास हेंय दाखयता की सरकारान हे ओपिनियन पोल डे जो इंडियन हिस्ट्रीचो म्हळ्यार देशाच्या इतिहासांतलो पयलो रेफरंडम, ह्या रेफरंडमाक इश्कॉलान भुरग्यांक शिकोवंक ना, ताजेर ऑफिशियल फंक्शन करूंक ना. आनीक गोंयकारपण म्हणून जे हांव कितें उलयतां, गोंयकारपण म्हणटा ताजी बेजीस इज द ओपिनियन पोल डे. हे ओपिनियन पोल डे म्हणल्यार खरो दीस जेन्ना गोंय इंडिपेंडंट जालें. बरोबर. आमी लिबरेट जाले 1961, देश इंडिपेंडंट जालो 1947 आनी 1967 16 जानेवारीक आमी खरे इंडिपेंडंट जाले म्हणून मनोहर पर्रीकारान आमी ताजे बरोबर सरकार जेन्ना केलो तेन्ना आमी ऑफिशियल फंक्शन ओपिनियन पोल डेचें केलें अंडर द ऑफिशियल लँग्वेज डिपार्टमेंट. तेन्ना हें भाशण ताणें दिलें. हाजो अर्थ कितें आनी हाजो सारांश हांव इतलोच सांगूंक सोदतां की जे 45% लोक जे मर्ज गोंय व्हरून महाराष्ट्रान मर्ज करूंक सोदताले ते आज सरकार चलयतात म्हणून ते भुरग्यांक अवेर करूंक सोदनात, हातून जागृताय हाडूंक सोदनात आनी ताजे खातीरूच आयचे तरणाट्यांक ओपिनियन पोल डे म्हणटा तो कितें तो अजून खबर ना. अस्मिताय म्हणल्यार कितें हें खबर नासूंक शकता कित्याक सरकाराक ते भुरग्यांक खबर नाशिल्लें जाय. तांकां आमचे गोंयचें अस्तित्व, आमचे कोंकणी भाशेचो मोग आनी कोंकणी स्पिकींग स्टेट म्हणून जी आमी आसूंक जाय आशिल्ली आनी आमी आसा ही जी रियलिटी आहा ही कशी तरी ते लिपोवंक सोदतात आनी ताजे खातीर लोकांक हाजेर अवेरनेस ना आनी लोकांक हाजेर इग्नोरन्स आसा. सो म्हजो डायरेक्ट चार्ज आहा, आज गोंयचो मुखेलमंत्री जो आहा तो मर्जर पार्टीचोच मनीस आशिल्लो म्हणून ते ऑफिशियल लँग्वेज फंक्शन जायना, आज मेरेन जायना. ह्या वर्सा जाता जाल्यार पळोवया कित्याक हें आमी असेंब्लीनूय काडलां आनी हांव जे भशेन थंय उलयलां आनी तांची कातर भाजी केल्या ताजेर तरी म्हाका तांकां इल्ली लज जर आसा जाल्यार ह्या वर्सा तें ऑफिशियल फंक्शन जावंक जाय अस्मिताय दिसाचें अशें हांव एक्सपेक्ट करतां. सर पूण हे हिस्ट्री कॅनॉट बी वायप्ड आउट. सो हे कितले जरी म्हटले जाल्यार हे गोंयान भारतांतले पयलो रेफरंडम तुमी जसो म्हणलो तसो हे केन्नाच वायप्ड आउट करूंक जावचें ना. सो हाजेर म्हाका दिसता सरकारानूय दिसना तुमकां की फुडें सरोन आतां फंक्शन किंवा आनीक ताजेर काम करपाक जाय अस्मिताय दिसाचेर की लोकांक कळपाक जाय ही दुसरी गोश्ट, पूण हाजें म्हत्व टिगोवन दवरपा खातीर सुद्दां काम करप. म्हत्व टिगोवन दवरपा खातीर आमचें इंटेन्शन कितें आहा, हे सरकाराक जर आमचें अस्तित्व आनी आमचें गोंयकारपण जितें दवरूंक जाय जाल्यार सरकार हें अवेरनेस क्रिएट करतलो. हे ओपिनियन पोल म्हणल्यार आमची एक इंडिपेंडंट अस्मिताय जी आहा, आमची आयडेंटिटी जी आहा, ह्यो डेव्हलपमेंटाची बेजीस म्हणटा ती आमची अस्मिताय म्हणून घेवन वतलो. पूण सरकाराकूच जर गोंय व्हरून घाटार विकपाक जाय जाल्यार सरकार कित्याक करतलें? म्हजो चार्जूच आहा की हो सरकार गोंय व्हरून घाटार विकूंक सोदता आनी ताजे खातीर तांकां अस्मिताय म्हणटा ती लिपोवंक जाय.
You cannot erase history, but you can rewrite history and manipulate history. That is what they have been doing all along, and that is what they are doing in Goa. This is my charge. गोयान रिरायट करपाचो प्रयत्न 100% rewrite करपाचें. Not only that, rewrite न्ही, रायटूच करप ना म्हणटकीर आपशींच लोकांक कळचें ना. If you don't write history, see कितें आशिल्लें, आमी पक्ष घडयलो 2016. आमकां दिसलो की एक रिजनलिस्टीक पार्टी, रिजनल पार्टीज खूब आसतात. रिजनलिस्टीक पार्टी म्हळ्यार कितें की आमची जी अस्मिताय आहा, आमचें गोंय, गोंयकार आनी गोंयकारपण इतलोच मोठो घेवन आमी फुडें वचचें आनी आमची डिसिजनां आनी आमचे फुडार आनी आमचे फुडले पिळगेची डिसिजनां गोंयान जावची. हाजे खातीर आमी आमचो पक्ष असो घडयलो. आमी जेन्ना मनोहर पर्रीकाराक सपोर्ट केलो आनी ताजे बरोबर सरकारान भितर सरले तेन्ना मनोहर पर्रीकारान पयले दिसा डिक्लेअर केलें की हो सरकार बीजेपीचो न्ही म्हणून, हो गोंयकारपणाचो सरकार म्हणून. तुका याद आसतली राजभवनान हे अनाउन्स केलें. तो कितें सांगूंक सोदतालो की ही डिस्टिंक्ट आयडेंटिटी जी गोंयाक आसा, ही डिस्टिंक्ट आयडेंटिटी घेवन आमी फुडें या म्हणून. म्हळ्यार गोंय कॅनॉट बी अ हब, गोंय कॅनॉट बी अ कॉरिडोर. आज कोळसो जो गोंयान येता, पर्रीकाराचें मत आशिल्लें की कोळसो गोंयान येवपाची गरजूच ना. सो इन द लार्जर कॉन्टेक्स्ट ऑफ नॅशनल इंटिग्रेशन we cannot be sacrificed. Our state's interest cannot be sacrificed. हे ताज्या मनान आशिल्लें. अनफॉर्च्युनेटली ताका एक दुयेंस जालें, जे दुयेंसान तो जीव गेलो. ताजे मागीर जो कोण आयलो ताका हें कांयच नाशिल्लें. ताका ओपिनियन पोल आनी गोंयकारपण म्हळ्यार ताका गाळ दिसता अशें आमकां दिसूंक लागलें. ना जाल्यार 2018 ते 2024 मेरेन ओपिनियन पोल डे ऑफिशियल फंक्शन कित्याक करूंक ना? कोणा हाडयलो ताका? 2 वर्सां कोविड जालें, ताजे फुडले वर्सां कितें जाल्ली? सो आतां आमी असेंब्लीन इतलें उलोवन ऑफिशियल फंक्शन करपाचें आहा. आतां तें पळोवया मरे तो करता जाल्यार. पूण आज मेरेन आयचे दीस आतां 2 दीस उरिल्ले, इतले हाजेर पर्यंत आमकां संकेत कसलेच येना की तो तें करूंक सोदता म्हणून. ऑन द कॉन्ट्ररी ताणें काल भाशण दिल्लें आहा की भायले एनजीओज गोंयांत बरें काम करतात. हाजें सांगप कितें? ओपिनियन पोल डेचे एक थोडे दिसां पयलीं गोंयचो मुखेलमंत्री भायल्यांक तोखेता आनी गोंयकारांचेर विरुद्ध उलयता. गोंयचे यूथ म्हणटा फुडें सरना, ताणें राजकारणान भितर सरचें. हें सांगप कितें आतां? अरे तुजी आयडेंटिटी, लोक गोंया येतात कित्याक? कित्याक गोंयाक इतिहास आनी गोंयचो हें कितें आमचें सगळें अस्मिताय, आमची आयडेंटिटी, एवरीथिंग अबाउट गोवा इज डिफरंट देन द रेस्ट ऑफ द कंट्री. वी आर पॅट्रियोटीक. वी ऑल्सो बिलीव इन मदर इंडिया. पूण हाजो अर्थ असो न्ही की आमी आनी दुसऱ्या देशाचो इतिहास एक आसा. आमचे पुर्तुगेज हें करताले, देशाचेर ब्रिटीश आशिल्ले. आमी 61 लिबरेट जाले, देश 47 जालो. आमकां 3-5 year प्लॅन चुकले. जावन पसून आमचो पर कॅपिटा हेल्थ आनी एज्युकेशन इंडिकेटर्स हायर आहा. कित्या खातीर आहा? कित्याक गोंयची जनताच अशी आहा. आमी हॉस्पिटेबल लोक म्हणून हांगा टुरिस्ट येतात. सो ऑल दीस इज सॉट टू बी realigned in a way that we become part of India and we lose our identity. Why is this being done? This is being done because of vote bank. They want to get people from outside, so many of them, so that the locals, the indigenous population gets diluted. And locals cannot decide what is good for them here, and outsiders will decide for Goa what it is. So ते already सुरू झाला. हे सुरुवात जाला आनी हाजे नेक्स्ट गियर ह्या सरकारान असली भाशा उलोवन नेक्स्ट गियर घाल्लें आहा. नेक्स्ट गियर म्हणटा अशें की आतां भायले एनजीओज बरें काम करता. अरे एक्टिविजम, सोशियो पॉलिटिकल एक्टिविजम म्हणटा गोंयांत जितलें हाय आहा तितलें खंयच नासतलें. बरोबर. हांगा आमचे एक्टिविस्ट सांगतात तुका तुवें कितें बरें करूंक जाय. जनावरां खातीर एक्टिविस्ट हायेस्ट सोशियो पॉलिटिकल एक्टिविजम म्हणटा गोंयांत देशांतलें जर पळयलें जाल्यार गोंयांत आसतलें. आनी हांगाचो मुखेलमंत्री सांगता की भायले एनजीओ काम बरें करता. सो कितें आयकप आमी? हे ताजे खातीरूच आमी ताजे खातीरूच हांव नकळो, पूण ताणें तें भाशण दिल्लें हांवें आयकलां काल 2 दीस पयलीं. हांवें तें क्लिप पळयलेलें. सो बेजीक इशू असो येता की हें सगळें करप म्हणल्यार आमी कट्टेन नाक बडोवन जीव दिवप म्हणून. हें हांवें एसेंब्लीन सांगिल्लें आहा. ही लास्ट, ही भाशा खरी उलोवप न्ही, ही उलोवची पडटा. कित्याक आमचें नशीब फुटकें की आमकां अशे जे गोंयचे कांयच मोग नाशिल्ले लोक
आज गोंयचेर राज्य करता. सर पूण इतली वर्सां जेन्ना अस्मिताय दीस हांव ताजेरूच मातसो स्ट्रेस करपाक सोदतां, इतली वर्सां जेन्ना अस्मिताय दीस अजून पर्यंत ऑफिशियल फंक्शन जावंक नाशिल्ले, तुवें म्हणले त्या प्रमाण जेन्ना म्हाका दिसता मडगांव 2018 जाल्ले, 2019 म्हाका काडलो. 2019 म्हाका काडून ताजे मागीर कोविड आयले आनी ताणें तेन्ना केन्नाच केलें ना. ताजे मदीं तूं एक तकलेन दवर की आमी सांगिल्लें की हे आमी स्कूल करिक्युलमान घालतले, सिलेबसाचो पार्ट जातलो. हें सगळें पर्रीकारान सांगलें एज एज्युकेशन मिनिस्टर. कितें जालें? खंय जालें आतां ताजेर? सांग मरे म्हाका तूं. कितले ओपिनियन पोल ऑनर करपाक जॅक सिकेर फादर ऑफ द ओपिनियन पोल म्हणपाक तयार ना ते. मायकल लोबोन येदे व्हडलें भाशण दिलें थंय की आमी फुडले वर्सा पयलीं ताचो स्टॅच्यू हाडटले म्हणून. मायकल लोबोन थंयच्यान काँग्रेसीन येवन परतो बीजेपीन पावलो. अजून तशें आहा कांय जावंक ना. मागीर सांग तूं म्हाका. सो आमी सामके आमचे फुडार बरो ना. दर गोंयकार एकवटान उठना, जे भशेन ओपिनियन पोलाक उठिल्लो ओ कोंकणी एज्युकेशनाक उठिल्लो आनी आपली अस्मिताय राखपा खातीर फुडें सरना, चड करून तरुण पिळगी जर फुडें सरना जाल्यार गोंय म्हणटा तें एक फक्त रिटायरमेंट होम नाजाल्यार ओल्ड एज होम जातलें दिल्लीवाल्यांचें, जंय पोल्युशन जाता. तें पोल्युशन नाका म्हणून हांगा येतले आनी हांगा ती घरां जी बांदता तातूंत आमचें पोल्युशन वाडूंक लागलां. आमचो जर एअर इंडेक्स पोल्युशन इंडेक्स जर पळयलो जाल्यार तो हाय आहा. परत बिकॉज ऑफ ह्यूज एक्टिविटी, कन्स्ट्रक्शन एक्टिविटी गोईंग ऑन. कित्याक इंडस्ट्री कांय गोंयांत चालू ना. खंय आसा त्यो मातश्यो बारीक सारीक आहा. जुवारी आहा ती 4 आण्यांक घेतिल्ली जमीन आतां 1,19,000 जुवारीन जमीन विकिल्ली आहा. सगळी जमीन प्रेस्टिजान घेतिल्ली आहा. गोंयच्यो जमनी गेल्यो, गोंयचे नोकऱ्यो विकूंक लागल्यो. गोंयांत गोंयच्या भुरग्यांचो फुडार गोंयांत आसा वो ना तें खबर ना. कोंकणी भाशा म्हणटा ती एसेन्शियल म्हणून आशिल्ली सगळ्या जॉबांनी, ते एसेन्शियलाचें डायल्यूट करून डिझायरेबल जाल्लें आहा. डिझायरेबल आनी एसेन्शियल हें उतर हाचो मिसयूज करप ह्याच सरकारान करपाक सुरवात केल्ली आहा. सो ह्या सरकारान आमची अस्मिताय काबार करपाक गियर घालीत आहा. हो सरकार गोंय व्हरून घाटार विकपाक फुडें सरिल्लो आहा आनी ह्या सरकाराक वडोवप बेगींतल्या बेगीन वडोवपा खातीर प्रयत्न करप हें गोंयकाराचें कर्तव्य जाता, गोंयकाराचो धर्म जाता. आनी म्हाका दिसता हे तरुण पिळगेन हातान घेवंक जाय. तुम्ही रिजनलिस्टीक असो एक शब्द वापरलो. हांव रिजनल म्हणटा किंवा रिजनलिस्टीक सुद्दां. गोंयची हिस्ट्री रिजनल पार्टींतल्यानूच सुरू जाल्ली आसा. MGP म्हणा, UGDP म्हणा. आणि जेन्ना ओपिनियन पोला वेळार सुद्दां UGDPचो कितलो वांटो आशिल्लो हें सगळ्यांक खबर आसा. सो त्यो ज्यो हिरोज आसा त्या टायमा वयले आनी तो फक्त जॅक सिकेरा जांच्यांनी हे खूब नीव घातले इतल्याचेरूच ना जाल्यार खुबशे आनीक आसा जे व्यक्ती अजुनूय हयात आसा, तेंच्यांनी पळयला, काम केल्ले आशिल्ले. सो तांचो एक सन्मान करप आशिल्लो पळय तो आयज जायना. तुमच्या वाटेंतल्यान कितें प्रयत्न तुमी? आमी आमचे जे ओपिनियन पोल स्क्वेअर म्हणून हांवें केलो हांव सरकारान येतकर, थंय आमचे एक तकलेन आहा की हे सगळे जे लोक आनी आमी तेन्ना फक्त दोतोर जॅक सिकेरीचीच फॅमिली काडून तांचो सन्मान करूंक ना. आमी एराज्म सिकेर, उल्हास भुंयाव, रविंद्र केळेकार, उदय भेंब्रो, चंद्रकांत केणी, शंकर बाणारी, सगळे जे कोण आहा, नरसिंह नायक, जे कोण सांगता तूं NUP मेन, जे कोण आशिल्ले तांची नांवां जे प्रॉमिनंट आशिल्ले तांचे फॅमिलीक आपूण आमी ऑनर केलें. ताजे मागीर म्हजे तकलेन आशिल्लें की आमी एक मेमोरियल करतले म्हणून. जो मेमोरियल असो आसपाक जाय की इट शूड बी स्मार्ट ऑल्सो. इट शूड नॉट बी ओन्ली अ मेमोरियल आज थडगी आनी कितले पुतळे कितले बांदूंक लागले लोक, ताजो अर्थ ना. भुरग्यांक ताजें कळूंक जाय की बाबा हें कितें आशिल्लें. सो म्हजो एक तकलेन आहा की ह्या ओपिनियन पोल स्क्वेअराचेरूच खंय तरी एक आमच्या अस्मिताय दिसाचो इतिहास कितें इन शॉर्ट फॉर द यंगर जनरेशन हुज अटेन्शन स्पॅन इज द स्पॅन ऑफ अ रील, इंस्टाग्राम रील ना इंस्टाग्राम पोस्ट, तितलेंच स्पॅन आहा हाजे भुरग्यांचे. चड व्हडलें तुजें येदी व्हडली बरड कथा वाचपाक कोणाक पासियन्स ना. सो तितलें शॉर्ट करून हो इतिहास आमी समरायज करून ह्या फॅमिलीनी आनी ह्या लिडरांनी जें कितें सॅक्रिफायस केलां तांकां ऑनर करपा खातीर एक कितें तरी बरो मेमोरियल करूंक जाय. आय थिंक दीस फ्रॉम दीस ओपिनियन पोल डे टू द नेक्स्ट we will create this memorial and for which we will take suggestions from the people. कशें जावप तें, it has to be smart. कित्याक
ते करूं बरो दिसता तो, पूण हे सगळ्या लोकांची नांवां येवंक जाय, इन्फॉर्मेशन लोकांकडे इन्फॉर्मेशन येवंक जाय, आनी इट शूड बी इन शॉर्ट, आनी इट शूड नॉट बी अ बीग थिंग. खूब व्हड जातकच लोक वाचूंक वचना, एटेन्शन स्पॅनाचो इश्यू जाल्लो. आनी गोंय जे इमर्जिंग गोवा जे आहा तातूंत वी आर स्टील अ यंग स्टेट. They say in the next election, 55% of Goa is going to be less than 45 years of age, which is why BJPचे सगळे मंडळां आता त्यांनी यंग करपाक लागल्यात आनी ते जाणट्यांक मार्गदर्शक मंडळान तांकां प्रमोट करतात घरा बसा म्हणून. सो ते आय थिंक इज इन किपींग विथ द टायम्स, and we've also got to, whatever good is happening has to be appreciated. But the younger generation has to be made aware of our history, of our distinct identity, which makes us different from the rest of India and liked by more people than the rest of India. डेफिनेटली म्हाका दिसता ही गजाल खूब बऱ्या तरेन सांगली. फुडले इलेक्शन जे आसा सर, म्हाका तरी दिसता की फुडले इलेक्शन हे 2-3 गजालीचेर जावपाचे आसा. एक जशें म्हळें की जमनींचो इश्यू विल बी दी हॉट इश्यू. कांय दिसांनी लोकांकूय तो समजपाक लागतलो आनी तातूंत यूथ पार्टिसिपेट जावपाक जाय आनी जातले बी. दुसरी गजाल म्हळ्यार कोंकणी जी आमी म्हणटा, हे गोंयकार कोंकणी मनीस मनांतल्यान आमी म्हणटा हॉस्पिटॅलिटी जशें म्हणटा आमी कोंकणी मनीस. आनी ओपिनियन पोल अस्मिताय दिसाची जर हिस्ट्री तुमी वाचशात जाल्यार ती इतली सुंदर आसा. आनी सदांच संजीव सरदेसाय सर म्हाका सांगतलो की हिस्ट्री शूड बी टेल हीज स्टोरी. सो ती गोष्ट सद्याक भुरग्यांकडे पावोवपाची गरज आसा. सर, ओपिनियन पोला बद्दल उलोवन जालें. आयज गोंय कशें पळयता तुमी? कारण खूब गजाली आमकां सोशल मिडियाच्या माध्यमांतल्यान आमकां पळोवपाक मेळटा, आयकुपाक मेळटा. गोंयची बदनामी खूब जायत चल्ल्या. सो कशें पळयता तुमी? पण आयचे गोंय जर तो समरायज केलें आनी आमी आज नवें वर्स जावन थोडेच दिसान आहा, वी आर इन द फर्स्ट फोर्टनायट ऑफ द न्यू इयर. सो आमी नव्या वर्साक रिझोल्युशन घेतात आनी नव्या वर्साक म्हजें रिझोल्युशन अशें आशिल्लें की मेक गोवा गोवा अगेन. हाजो अर्थ कितें? गोंय गोंय उरूंक ना. पयलींच्या गोंयान एक जो मनीस लोकांचे जमनी लुटता तो पुलीस जेलांतल्यान चेकआउट जाता, सुशेगाद लायटी बी बंद करून भायर सरता वता आनी 1-2 दिसांनी तो चॅक इन जाता. अशें केन्नाच आमी पळोवंक ना. आमच्या गोंयान लोकांची जमीन तिसरोच मनीस हडप करता आनी थंय बिल्डिंगो बांदता वो ते चवथ्या मनशाक कडून विकता. हें आमी केन्नाच गोंयान आयकूंक ना. गोंयांत उतर म्हणटा तो उतर हें कागद, हे आमी प्रिंसिपलाचेर वचपी गोंयकार. सो आमी उतराक सेर्त आनी आमी डॉक्युमेंटेशन जे आमचे आशिल्ले, आमचे आर्कायव्ज, इन्स्क्रिप्शन आनी डिस्क्रिप्शन रिकॉर्ड्स म्हणून जे आहा, आमचे आर्कायव्ज आर द ओल्डस्ट इन एशिया. ते आर्कायव्ज आमी मेंटेन करपाची गरज आहा, डिजिटायज करपाची गरज आहा. हांव मंत्री आसतना हांवें ते स्टार्ट केल्लें. सो हें गोंय आतां गेलां. आतां हांगा माफिया आयिल्ली आहा जे लोकांची जमनी हडप करता, जे लोकांचे जॉब विकतात, नोकऱ्यो विकिल्ल्यो नोकऱ्यो अश्यो सामक्यो बाजारांत नोकऱ्यो विकता म्हणून. व्यापम 2 म्हळ्यार मध्य प्रदेशांत जें जाता तें गोंयांत जावपाक लागिल्लें. केन्ना आयकल्लें तुवें? हें आयकूंक ना. हें सगळें गेल्या वर्सान आमी आयकल्लें आहा. सो गोंयाची दुर्दशा सुरवात जाल्ली आहा आनी गोंय इज डिकेइंग फॉर द वर्स, नॉट फॉर द बेटर. सो एज अ रिजल्ट ऑफ वीच वी हॅव टू प्रे एंड वी हॅव टू रिजॉल्व टू मेक गोवा गोवा अगेन. आतां तुवें टुरिजमाचेर यो. टुरिजम देंवला म्हूण सांगलें जाल्यार तुजेर FIR जाता. This is a sign of intolerance. Debate. Show your records. Tourism minister has come out with some records today. Very belated. You have to be straight on the toes. बाबा आपूण इतले आयले. तो म्हणटा टुरिजम वाडला आसतलो एक्सपोजिशना खातीर. एक मंत्र्यान सांगला की 75 lakhs to 80 lakhs लोक आयले. 80 lakhs is a lot of people. So because of the exposition तुका आयिल्ले आसत. एक जावंक शकता. दुसरें अशें आसूंक शकता की आयल्या ते लो ग्रेड टुरिजम सारखे फक्त आयल्या नंबरच जाल्या पूण कांय जावंक ना. अमिताभ कांत म्हणटा जो नीती आयोगाचो चेअरमॅन आशिल्लो आनी जो आज शेर्पा आसा प्रधानमंत्र्याचो, आनी चेंबर ऑफ कॉमर्सान थंय सांगलें वाय डू यू वॉन्ट 5 million टुरिस्ट? हॅव 50,000 हाय स्पेंडिंग मंथ्स. इट्स बेटर दॅन हॅव्हिंग 5 million टुरिस्ट. सो तो कोणाक सांगता? ताजेर FIR करपाची गट्स आहा हांगा. टूल किट म्हणटा तो इझी पार्ट ऑफ द टूल किट. सो माय पॉइंट इज गोंयची दुर्दशा जी जावपाक लागल्या ती पॉइंट आउट करप हें आमचें कर्तव्य जाता आनी सरकारान तें आयकून करेक्टीव मेजर्स घेवप. गव्हर्नन्स इज अ कंटिन्युअस प्रोसेस. चुकता जाल्यार सुदरूंक जाय. हें जर सरकार करपाक तयार ना
आणि सरकार जर एक हवा करून मिडिया मॅनेज करून एक जो कितें तरी एक नवेच डायव्हर्जनरी टॅक्टीक हाडटा, टूल किट बींग द लेटेस्ट वन. I think managing the media and creating a diversion is the biggest toolkit which we are suffering from at the present moment. And we have to be very, very conscious and aware and alert about this type of toolkits, where the burning issues of the state are being systematically diverted. People's attention is being taken to some small things like what is happening in the rest of India. Ki guy safe na, कोणे दवरना safe करपाक. तुमचे स्ट्रे कॅटल मॅनेजमेंट पॉलिसी खंय आहा? म्हजे कडेन फॅक्ट्स आहा की स्ट्रे कॅटल मॅनेजमेंट पॉलिसीन स्कॅम चालू आहा. आय कॅन शो इट ऑन द फ्लोर ऑफ द हाऊस. बरें, फ्लोर ऑफ द हाऊस करतलो जाल्यार एक दिसाची सेशन केला. सो लोकशाहीची हत्या कोण करता? 33 लोक असून तुम्ही भितात कित्याक? 33 लोकांची रुलिंग पार्टी आहा आणि तुम्ही एक साधे प्रश्नांक तुम्ही भितात, लिपून रावतात आणि टेक्निकॅलिटी घेऊन एक दिसाचे सेशन करतात. हे लज हाची परस व्हडली कांय ना बीजेपी. सो म्हाका दिसता एक गोंयकार जो एक सोशियो पॉलिटिकली कॉन्शियस आणि अलर्ट आणि जागृत गोंयकार जो आज मेरेन इतिहास आहा गोंयकाराचो, तो इतिहास परतो करप हें गोंयकाराचें कर्तव्य जाता. अँड विच इज वाय गोवा इज डेव्हलपिंग नॉट फॉर द बेटर बट फॉर द वर्स. गोवा इज बिकमिंग येट अनदर मेट्रोपोलिस which does not have its distinct identity. हे जावंक शकता. हे जावचें न्ही जाल्यार गोंयकारांनी आपले असर्शन करचें पडटलें की आमकां हें जाय आनी आमकां हें नाका. फॉर एक्झाम्पल, कोलसो आणि टुरिझम कॅनॉट को एक्झिस्ट. बरोबर. इफ यू वॉन्ट टू ब्रिंग अप टुरिझम, यू विल हॅव टू मेक डू अवे विथ कोल. यू विल हॅव टू नॉट मेक गोवा अ कॉरिडॉर फॉर ट्रान्सपोर्टेशन ऑफ पोल्युटिंग कितें तें वॉट एवर coal and कितें. So you will have to manage mining in such a way that it benefits the dependents, mining dependents who are sons of the soil. So prioritization of the interest of the sons of the soil म्हणटा तें आमी फोकस आमचो आसपाक जाय. हो जर फोकस जालो ना जाल्यार गोंयाक फुडार ना, गोंयचे फुडले पिळगेक गोंयान फुडार ना. हें क्लियर आहा. आनी हें जर आमी अवॉइड करूंक सोदतात, हें जर आमी प्रिव्हेंट करूंक सोदतात, हें जर आमकां नाका जाल्लें जाल्यार आमी आज उठूंक जाय आणि आज उठून आमी एकवटान आमी असर्ट करूंक जाय. जेन्ना गोंयचो मुखेलमंत्री, तेन्नाचो गोंयचो मुखेलमंत्री गोंय व्हरून महाराष्ट्रान घालपाक चिंत्तालो तेन्ना गोंयची जनता मायनॉरिटीनूच आशिल्ली, मुखेलमंत्री मेजॉरिटीन आशिल्लो. पूण मायनॉरिटी जनता जागी जाली आनी मुखेलमंत्र्याक मायनॉरिटीन घालो. हें गोंयकाराची पोट तिडक आनी आमचे क्रांतिकारी रगत हें आमी विसरूंक जायना. सर, पण त्यांना खूपशे असे क्रांतिकारी व्यक्तींनी अवेअरनेस केले. आयज ते अवेअरनेसाची गरज आसा. आता हांव तुजे बरोबर बसलो अवेअरनेसूच करपाक, नाजाल्यार हांव तुजे बरोबर बसनाशिल्लो. नाजाल्यार तुजे बरोबर हांव म्हाकाच मस्का पॉलिश करून हांव तुका टूल किटाचेर उलोवपाचो. जे टूल किटाचेर उलयनात आनी जे उलयतात आनी जे कोण आयचे बर्निंग इश्यू निग्लेक्ट करतात ते आमी हे जे अवेअरनेस करपा खातीर हांगा बशिल्ले आहा. आयचे अवेअरनेसान म्हाका क्रेडीट नाका, आयचे अवेअरनेसान आमचे असले आनी लोक जावचे आनी सगळे गोंयकार एक जावन आमी जागृत जावचे आनी आमकां कितें जाय हो एक प्रॉपर मॉडेल करून ह्या मॉडेलाचेर आमी फुडें वचचे. हाजे खातीर हांव तुजे बरोबर आज बशिल्लो आहा. सो तुम्ही एक गोष्ट, गोंय जर मेट्रोपॉलिस जावपाक जायना पूण कॅरिंग कॅपॅसिटी आयज आमी अफोर्ड करपाक शकता त्यो गोष्टी. कारण आयची रेट जर पळयली जमनींची कशा तरेन वाडलेली आनी येतायतूय भायले सगळे लोक. आयज कॅरिंग कॅपॅसिटी गोंयची तशी आसा. एक अशें आहा की आमकां कितें जावंक जाय, आमकां सगळीं सेकंड होम्स घालून एक दीस जेन्ना आमची आज जी तरुण प्रदेश जो आमचो आहा तो जेन्ना जाणटो जातलो आनी 20 वर्सांनी, तेन्ना सगळेच आमी जाणटे जातले. द होल गोवन कम्युनिटी विल बी अ ओल्ड एज होम, गोवा विल बिकम अ ओल्ड एज. हें आमकां फुडें जाय काय आमकां एक कंटिन्युअस प्रोसेसान हाजी इकॉनॉमी वाडिल्ली जाय. इकॉनॉमी वाडिल्ली जाय जाल्यार हॉटेलां वाडूंक जाय, सेकंड होम्स न्ही. सो वील हॅव टू डिसायड वॉट इकॉनॉमिक मॉडेल वी वॉन्ट. फॉर दॅट देर हॅज टू बी अ डिस्कशन. देर हॅज टू बी प्लॅन्ड डेव्हलपमेंट. आज जे चलता ते प्लॅन्ड डेव्हलपमेंट ना. इट इज अनप्लॅन्ड डेव्हलपमेंट, इट इज हॅपहॅझर्ड डेव्हलपमेंट. गोंयांत गांव म्हणटा तो गांव उरूंक जाय आनी सिटी म्हणटा ती सुपर डेव्हलप जावंक जाय. ना न्ही, पॉप्युलेशन वाडटा
नोकऱ्यो जाय, IT सेक्टर वाडूंक जाय. हे खंय जातलें? हे सिटीनूच जावंक शकता. हे गांवांत व्हरून करूंक जायना. आज सगळे लोक गांव आपली सिटी करूंक सोदतात. तातूंत गांव उरना. गांव उरना जाल्यार लोक येतले कित्याक तुज्या हातून? बरोबर. गुडगांव गोंयचे पळय इतलेंच आहा मरे. ते थंयच रावतले मरे. ते थंय तांची दुर्दशा पळोवन ते हांगा येयल्ले आहा कित्याक हांगा गांव आसा म्हणून. हांगा आमची शेतां आसा, हांगा आमचे माड आसा म्हणून. ह्याच सरकारान माड म्हणटा ते तण केल्ले आनी आमी झगडून ते माडाचो माड परतो केलो आनी तितल्याच न्ही माडाक स्टेट ट्री म्हणून केली. बरोबर. ताजे तशें करून एक सिंबॉलीक जेस्चर्स करून आमी आमचें गोंयकारपण जितें दवरतात. तें जितें दवरपाची आज चड गरज आहा. चड करून कित्याक एक होस्टायल सरकार हांगा राज्य करता जो गोंय विरोधी, गोंयकार विरोधी आनी गोंयकारपण विरोधी असो सरकार जेन्ना आहा तेन्ना गोंयकाराचें कर्तव्य जाता की आपूण एकवटान जागृताय तयार वाडोवची आनी सगळ्यांनी एक जावन गोवा मॉडेल ऑफ डेव्हलपमेंट म्हणून तो तयार करचो. एक गोष्ट आमी पयली तुमी आमच्या असेंब्लीन रिप्रेझेंट करता सर. एक गोष्ट म्हाका दिसता खूब म्हत्वाची आसा जी लॉ एंड ऑर्डर. आमी फाटल्या दिसांनी उलयताले की लॉ एंड ऑर्डर हे खंयच्या स्थितीन पावल्ले आसा गोंयान हे सगळ्यांनी पळयल्ले आसा. फॉर एक्झाम्पल जॉब स्कॅम जाले, ताजे उपरांत कांय गजाली आतां सिद्दिकी सारकिले जाका डायरेक्ट जेलींतल्यान कोण तरी एस्कॉर्ट करून भायर व्हरता पूण रिझल्ट येना. सगळे म्हणटा आमी इन्क्वायरी चालू आसा, आमी सगळ्यांक धरतले. एक अशें आहा की रिझल्ट येवप वा ना येवप हो एक प्रोसेस आनी रिझल्टा खातीर झगडप हो एक प्रोसेस. कला अकादमी पडली, हांव कोर्टान गेलो. कोर्टान केसूच येना. लोक कोणी म्हणटा अरे विजय आतां काय उलयना कला अकादमीचेर. कसो उलयतलो? हांवेंच तें केस घाल्या कोर्टान. पिटिशनर भायर जेन्ना उलोवंक लागता तेन्ना केस तुजी वीक जाता. आय एम टॉकिंग अबाउट द टेक्निकॅलिटी ऑफ लॉ. आतां हाजेर तूं पळय जॉब स्कॅमाचेर. जॉब स्कॅम जातनाच गोंयचे सायबाचेर कोणे कितें तरी म्हणपाक स्टार्ट केलें. जेन्ना आमचे फॉरेस्ट, प्रायव्हेट फॉरेस्ट जेन्ना जुवारीन सगळें कन्वर्ट जालें म्हणून भायर सरलें, जे कोट्यांनी रुपयाचे स्कॅम. जुवारी म्हणटा ते 50,000 कोटीचे स्कॅम. गोंयान 35,000 कोटीचो आमचे लोन आहा. एक जुवारीन आमी सगळे आमचे कर्ज मुक्त जावंक शकताले पूण आमी करनात. आमी पयशे खातात मंत्री आनी डेव्हलपमेंट काडटात आनी प्रेस्टिजाक दितात. हें आमच्या गोंयान चालू आहा. सो हाजेर आतां एकलो मनीस झगडटा सरकारा कडेन तांच्या हातान तांचो सरकार आसा आनी ते डायवर्ट करतात, टायमपास करतात. जॉब स्कॅमान नांवां घेतली खूब जाणांची. एक मनीस भितर पडलो, परब म्हणटा तो. ताणें नांवां दिलीं, इतल्या लोकां कडच्यान आमी हे पयशे घेतल्या, तांचे हे मोबायल नंबरांनी इतले पयशे घेतले. त्या लोकांक आपयले ना. What is corruption? Corruption, bribe giver and bribe taker, both are corrupt. Both are liable for punishment. No, here the police are settling. Police FIR फायल करना. थंयच म्हणटा तूं पयशे घे आनी काबार कर. सो पुलीस खंय, लॉ एंड ऑर्डर खंय उरना. अरे ट्रान्सफरांक पयशे घेतात. सो तो पुलीस रिकवर कसो करतलो? पुजा नायक म्हणटा ते मनशाक जे बेल दिल्या, तो आयो आशिल्लो तो जॉबूच लायिल्लो पुजा नायकान. हांव सांगता तुका डडडीत तातूंत क्लियर आहा. ताणें पयशे दिवन नोकरी घेतल्या. तो आनी खंय ताका भितर उडयतलो? तो आनी घेतलो आनी ताका सोडटलो. ताणें पयशे जे पयले दिल्या ते ताका भरूंक जाय न्ही. ही आज परिस्थिती आहा. सो खंय लॉ एंड ऑर्डर आहा? एवरीथींग हॅज अ प्रायस. आनी आतां जे भशेन ते अपॉइंटमेंट्स करतात ते नेक्स्ट एनकावंटर करपाक लागतले. हे करूंक लागतले. सगळें इंडियनायझेशन ऑफ गोवा म्हणून जे जाला पळय, ही सगळी गोंयची दुर्दशा जावपाची आहा. हाजे खातीर आमी उठूंक जाय. हाजे खातीर मे बी रिजल्ट मेळना. लोकांक वाज येता आसतलो, विजय उलयता, मागीर फुडें कितें जाता? फुडें कितें जावप वा ना जावप तें केन्ना तरी जातलें. पूण उलोवप कोणें आनी ताका सपोर्ट करप हें गरजेचें. हें तर आमी करना जाल्यार वी आर नॉट डुईंग अवर ड्युटी टुवर्ड्स अवर स्टेट, टुवर्ड्स अवर पीपल, टुवर्ड्स अवर आयडेंटिटी. आनी आज अस्मिताय म्हणल्यार कितें? अस्मिताय आमकां इजी मेळूंक ना. अस्मिताय म्हणल्यार पिकिल्लो आंबो न्ही तो पडलो तो फातर मारून उडोवचो पडलो. So revolution is not when the fruit gets ripe and falls. You have to make it fall. So ते भशेन to make it fall, we have to all together put an effort. Without that effort, you are never going to make it fall. And Goans have to make an effort. आज आमी laid back रावले, सुशेगाद गोंयकार बरे, दनपारां न्हिदूंक जाय बरें. पूण हाजो अर्थ असो न्ही की गोंयकाराचेर सोडून सगळें गोंय व्हरून घाटार विकतले आनी आमी ओग्गी रावतले, अशें जावंक शकना. आमी जेन्ना गोंयकार उठ्ठा तेन्ना सगळ्यांची फुट्टा हें आमी दाखोवन दिवंक जाय.
सर लास्ट 2 क्वेश्चन्स. तुम्ही आपे खूपदा उलयता की युनायटेड असप खूप गरजेचें आसा. आयज इंडिया अलायन्स गोंयान आसा सामकी? पण ते इंडिया अलायन्साची लिडरशीप जी गोंयान आसा ती म्हज्या पक्षा कडेन ना. तुवें तांकां विचारूंक जाय. पण तुम्ही भाग आसा ताचो एक. हांव काँग्रेस पार्टीचो एलाय आहा. प्री पोल एलाय. 2022 इलेक्शनाचे पयलीं आमी आनी काँग्रेसीचे एलायन्स आशिल्ले. ते एलायन्स आतां मेरेन जिते आहा म्हजे खातीर तरी. हांव काँग्रेस पार्टी बरोबर कोऑर्डिनेट करतां, काम करतां बरोबर, आनी तांकां हांवें लोकसभेक सपोर्ट केल्लो आहा, रिजल्टूय मेळिल्लो आहा. आनी म्हाका दिसता की आमचे भितर जें कितें युती आशिल्ली प्री असेंब्ली इलेक्शन युती ती चालूच आहा. ताजे मागीर ते इंडिया अलायन्स म्हणून जालें. आनी इंडिया अलायन्स म्हणून आमी जिखलेय बी. पूण ताजी लिडरशीप काँग्रेस पार्टी कडेन आशिल्ली. सो तांणी हाजें उत्तर दिवंक जाय, हांवें न्ही. तुमचें कितें तुमकां कितें एज अ एक मेंबर? युनिटी ऑफ ऑल फोर्सेस इनमिकल टू दोज हू आर ट्रायंग टू सेल गोवा इज इम्पॉर्टंट. whether it comes in the form of a political alliance or whether it comes as an alliance of people. But unity is important and we have to be united. United we win, divided we fail. So हे कन्सेप्टाचेर एकवट जायच आनी एकवट जर जाता कसोय तरी जाल्यार तो बरोच. आनी म्हाका दिसता जनता एकवटाक रावता. फुडले इलेक्शन तुम्ही म्हळें की खुबशे यंग आमकां फेसीस दिश्टी पडटले. आयज काल गोंयचे दिश्टी पडटले म्हणना हांव, दिश्टी पडूंक जाय. आतां ते यंग म्हणल्यार कोण मंत्र्याचे चले काय मंत्र्याची बायल हे यंग काय पॉलिटिकल अपब्रिंगींग आशिल्ले यंग, हे इम्पॉर्टंट. पूण एक पॉलिटिकल सिनारियो गोंयान पळयत जाल्यार खुबशे अशें दिश्टी पडटा की नव्यो पार्टी जावपाची शक्यता आसा अशें आयकपाक मेळटा आमकां. हांव नकळो नवे पार्टी जातल्यो आनी नवे पार्टी कितें उलयतले आनी केन्ना उलोवंक रावल्या. नवी पार्टी जर येता जाल्यार नवे पार्टीक एक फिक्स प्रोग्राम आसपाक जाय. गोंयान पयशे असले म्हूण तूं इलेक्शन जिखूंक शकता 1-2 मतदारसंघांनी, जंय तुवें तुजें कितें तरी तुका स्पियर ऑफ इन्फ्लुएन्स आसा. पूण तूं जर एक स्टेट वायड प्रेझन्स करतलो जाल्यार तुका एक तुझे मुद्दे, तुझे सिद्धांत क्लियर कट आसपाक जाय. एंड यू विल हॅव टू बी स्टँडिंग आउट फ्रॉम द अदर्स, फॉर वीच यू विल हॅव टू हॅव अ USP. ती USP पक्षान तयार करपा खातीर त्रास घेवचो पडटा. तूं म्हणटलो तुवें त्रास कितलो घेतलो आनी तूं खंय पावलो. म्हाका प्रॉब्लेम आहा म्हणटा असो की आमी सॉर्ट ऑफ सेक्युलर कोलिशनान आमी आसात. बरोबर. आमचे जे मतदार आहात ते अशें चिंततात की आमी आनी काँग्रेस जें उलयता ते ऑलमोस्ट एक. आतां काँग्रेस खंय तरी वाट चुकल्या वा काँग्रेस ते मदीं स्लो जाल्ली आहा. पूण तांकां अशें दिसता की तूं जर डिवेलप करता, सगळे 40 सीट घालता जाल्यार तूं वोट स्प्लिटर जाता अशें तांकां दिसता. आनी हांव तांच्या प्रेशराचेर म्हाका उगी रावचें पडटा. दीस इज द रियलिटी आय एम टेलिंग. सो ताजे खातीर वी आर फोर्स्ड इनटू एन अलायन्स ऑफ सेक्युलर फोर्सीस लेड बाय द काँग्रेस. हें जाल्लें आसा हाजे पयलीं. पूण हे तुमी समजोवपाक शकोंक ना तांकां कितें रिजनल पार्टी बरोबर समजोवपाक शिकपाक इज अ प्रोसेस. गोंयान एक संवय पडिल्ली आहा. एक तूं पळयतलो स्टॅटिस्टिका प्रमाणे 20% ऑफ द पोल्ड वोट कम्स टू द काँग्रेस पार्टी. आतां फातोर्डा मतदारसंघान तूं यो, ते 20% म्हाका घेवपाक हांवें एफर्ट घालचो पडटा. ताजे मागीर बीजेपीचे 20% हाडचे पडटा आनी मागीर हांव जिखता 20%, 30%, वॉटेवर. सो काँग्रेस करता ते सारकें न्ही. हें जेन्ना गोंयकारांच्या तकलेन गेलें जाल्यार दुसरो ऑल्टरनेटीव which is actually meaning to do in a more better form what the Congress meant to do earlier. कितेंय जावं काँग्रेसीक कितल्योय गाळी मारूं, ओपिनियन पोल कोणें दिलो? बरोबर. ओपिनियन पोल झगडून जॅक सिकेरीन आनी सगळे कोंकणीवाद्यांनी जिखला आसत. ओपिनियन पोल नेरून दिलो. कोण दिनाशिल्लो तो. आज रेफरंडम कितलेच स्टेट्स मागतात. एंटायर नॉर्थ इस्ट रेफरंडम मागतात. काश्मीर रेफरंडम मागतात. दिलें? दिवंक ना. गोंयाक दिलें. कित्याक जेन्ना गोंयचें लिबरेशन जालें तेन्नाय ताणें म्हणलें की लोकांक विचारून आमी ताजो फुडार डिसायड करता. सो हो रेफरंडम आमकां तांणी दिलो. ताजे मागीर सरकार अशें आयलें जे आमचे भाशेकूच माननाशिल्ले. लोक पडते उबे रावले. तेन्ना कोंकणी ऑफिशियल लँग्वेज जाली. कोंकणी ऑफिशियल लोकां खातीर जाली. पूण ऑफिशियल लँग्वेज मानूनय काँग्रेसीनच घेतली.
यू कॅनॉट इरेज दिस पार्ट ऑफ हिस्ट्री. As a result of Konkani being the official language, it became a Konkani speaking state, which is why it got statehood. Yes. So this role of the Congress in opinion poll, official language and statehood cannot be erased. Although they are not the sole entities which has made it happen, but their role cannot be erased. आता ताजे फुडें जो डेव्हलपमेंट जालो, आता तुझ्यान म्हणून येता इफी कोणे हाडले, काँग्रेसीन हाडूंक जाले, इफी पर्रीकारानूच हाडले. यू हॅव टू गिव्ह हिम क्रेडिट फॉर इट. इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट ऑन अ बिग स्केल मोपाक करून नॉर्थ साऊथ कनेक्टिव्हिटी कोणे केली, ती बीजेपीच्या सरकारान केली, चड करून पर्रीकारान केली. ते तुझ्यान ना म्हणूंक जायना. आता जी ताणी कामां सुरवात केल्ली ती थोडी कामां सोंपयली प्रमोद सावंतान, त्या सोडून कांय करूंक ना. आणि ते ताणें म्हणला पयर पर्रीकाराच्याच हाका जयंतीक ताणेंच म्हणला की आपल्यान ताणें स्टार्ट केल्ली कामां आपल्यान सोंपयल्या म्हणून. नवें कांय करूंक ना. नवें केलां तें अशें की उरिल्लें गोंय व्हरून घाटार विकलां. ताजे विरुद्ध आमी आहात आनी ताजे विरुद्ध आमी झगडूंक जाय. म्हाका दिसता खुबश्यो गजाली करपाच्यो आशिल्ल्यो, पूण आयज आमी स्पेसिफिकली अस्मिताय दिसा बद्दल जायत्यो उलोवणे केले. सर गजाली खूब आसा. तुमी लॉ अँड ऑर्डर म्हणा किंवा बाकीचे गोंयचे अस्मिताय टिकोवन दवरपा खातीरूय खुबश्यो गजाली आसा, पण ताका टायमूय बरोच वयतलो. पूण आयज आमी इतल्याचेरूच थांबता. आनी सर फुडली 2 वर्सां उरल्या इलेक्शनाक, 2 वर्सां उपरांत किंवा आनीक 5 वर्सां उपरांत गोंय खंय पळयता तुमी आनी तुमचें कितें स्वप्न आसा? ना, हांव पळयता तें अशें, म्हणजे स्वप्न म्हणटा तें मेक गोवा गोवा अगेन. पयलें गोवा इज स्मॉल, गोवा इज ब्युटिफूल. गोवा कॅनॉट बिकम गुडगांव. लेट्स बी क्लियर ऑन दिस. देर हॅज टू बी डेव्हलपमेंट. डेव्हलपमेंट पयर 16th फायनान्स कमिशन जेन्ना आयलें तेन्ना रॅपीड ट्रान्सपोर्ट म्हळ्यार मोनोरेल घालून लोकांक कनेक्टिव्हिटी वाडोवची, पब्लीक ट्रान्सपोर्ट बरो करचो. बरोबर. हांवें सजेशन दिल्लें. खंयच्याच पॉलिटिकल पक्षान मोनोरेल घालची म्हणून सजेशन दिवना. And you may say that अरे इतले लोक येतले कित्याक जाय ती मोनोरेल? ना, कनेक्टिव्हिटी जाय, पब्लीक ट्रान्सपोर्ट बरो जाय. पब्लीक ट्रान्सपोर्ट बरो ना जाल्यार इतले लोक गाडी घेवन रस्त्यार येतात, तातूंत एक्सिडेंट जातात, तातूंत ट्रॅफिक कंजेशन जाता. आतां तूं म्हापश्यां वचप म्हणल्यार चंद्रार गेल्लो परवडलो, पूण म्हापश्यां वचचो ना. काल हांव देव बोडगेश्वराक म्हऱ्यान गेल्लो. कितली मिनटां लागली पावपाक तुमकां? आनी व्हडलें केस्तांव तें. पावप म्हणल्यार एक व्हडलें एक लढाई कशी. प्लॅनिंग ना तातूंत कांयच ना. येदो व्हडलें काम, येदो व्हडलो प्रकल्प जर सरकार हातान घेता जाल्यार ऑल्टरनेट रूट्स आनी ताका इन्स्टिट्युशनलायज करप हें सरकाराचें कर्तव्य जाता. कितें म्हणून सुरवात करता तुमी ओगीच अशें? सो गोंय उरूंक जाय. आतां तातूंत डेव्हलप जावंक जाय. आतां प्रॉब्लेम कसो आहा, गोवा, वॉट इज द हिस्ट्री ऑफ गोवा? वी आर अ व्हेरी लिटरेट स्टेट. वी आर अ हाय एज्युकेशन इंडेक्स. सो आमी हायेस्ट एज्युकेशन इंडेक्सान आमी पडटात, पूण लोवस्ट एम्प्लॉयमेंटान पडटात. म्हळ्यार अनएम्प्लॉयमेंट आमचे हायेस्ट आहा आफ्टर लक्षद्वीप. सो दीस इज अ ट्रेबेस्टी न्ही. म्हळ्यार तूं तुज्या भुरग्यांक शिकोवपा खातीर सगळें तूं काडून भांगर बिंगर सगळें विकून तूं भुरग्याक शिकयता आनी त्या भुरग्याक नोकरी मेळना आनी ताणें नोकरी विकती घेवची पडटा. हें गोंय जावंक जायना. गोंयांत ताका नोकरी हांगाच मेळूंक जाय. सरकाराची नोकरी मेळपाची गरज ना. बरो प्रायव्हेट सेक्टरान दिवंक जाय. आयटी सेक्टरान दिवंक जाय. आयटीन कितें केलां ताणें? खंय आहा आयटी पार्क? खंयचो आयटी पार्क सरकारान वयर काडला? सो गोंयांत नोकऱ्यो मेळटल्यो खंयच्यो? आनी गोंयचे भुरगे रावतले कित्याक? गोंयचे भुरगे आपले बरे फुडारा खातीर भायर वतात. बेंगलोर, हैदराबाद, पुना जे आयटी सेक्टरान लोक आहा, गोंयकार कित्याक वतात? कित्याक हांगा गोंयांत ऑपॉर्च्युनिटी ना. दुसरे लोक पोर्तुगेज पासपोर्ट घेवन भायर शिकूंक वतात. बेटर एज्युकेशन, IB इंटरनॅशनल बॅक्युलरेट एज्युकेशन मेळटा. For better prospects, they are going out, and people from worse areas are coming here for better prospects. So गोंय उरिल्ले इंडियेचे दुबाय जाल्लें आहा आनी गोंयकारांक हें दिसान दीस पडत आहा. सो हें गोंय आमी रिवर्स करपाक जाय. वी विल हॅव टू रिमॉडल गोवा, and whilst remodeling Goa, we'll have to remodel tourism, we'll have to remodel everything. And I can tell you one thing, Goa is not a lost cause. वजून मेरेन गोंय तुज्यान साबार करूंक जाता. मॉरिशियस जे आहा ते आमी गोंय जावंक शकता. तेरीच सायज आहा. इट्स नॉट अ बिग डील. करूं येता, पूण यू नीड अ पॉलिटिकल वील. जें पॉलिटिकल वील हांकां ना. हे सगळे आपले गल्ले घालून बशिल्ले आहा. हांकां आपले पडना, लोकांचे पडूंक ना. होच गोंयांत प्रॉब्लेम मेन आहा.
मग तर खूप सुंदर तुम्ही सांगले. एक गोष्ट जी आम्ही म्हणता की शिकतात भुरगे आनी तांकां जॉब मेळना. आजकाल मायनिंगेनूय सेम जाल्लें आसा. डिप्लोमा केला कंपनीज डिप्लोमा केल्ल्यान घेना डिग्री जाय म्हणटा, जी गोंयान खुबश्या भुरग्यांनी करूंक ना. सो म्हाका दिसता हाजेर विचार करपाची गरज आसा. गोंय परत एक फावट गोंय दवरपाचो प्रयत्न कोंकणी लोकांनी, हांव खास करून कोंकणी कित्याक म्हणटा जेन्ना गोंय जेन्ना म्हणटा तेन्ना कोंकणी हे काळजाच्या खूब लागीं असता आनी प्रत्येक गोंयकार हो कोंकणी आसा हे पयलीं आमी मनान दवरपाक जाय. आनी म्हाका दिसता गोंय दवरपाचो प्रयत्न सरान जशें म्हळें की अस्मिता दिसाच्या ह्या निमतान आमी सगळ्यां कडेन मागता की सगळे भायर सरोन ह्या गोष्टींचेर उलोवपाची गरज आसा आनी अवेरनेस करपाची गरज आसा. सर, देव बरें करूं, तुमी आमकां टायम दिलो आनी अस्मिताय दिसाची परत एक फावट तुमकां परबीं आनी थँक्यू सर, थँक्यू.